आयज आमी गोवा वेल्या ह्या गांवांत आसा आनी मोरगात ह्या वाड्यार सद्याक आमी आसा आनी फाटल्यान तुमी पळयता आसतले एक उदक जें आसा तें सांठोवन उरलेलें आसा आनी हांगा ब्लॅकिश वॉटर जाल्लें आसा आनी थोडे दीस फाटीं आमी जो सायड इन्स्पेक्शन केल्लो आमच्या आगासायम गांवांत सेम थिंग गोवा वेल्यानूय आमकां दिसून येता। आगासायमूय सायड इन्स्पेक्शन करून आमचे जे पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे ऑफिसर येवन तेंच्यांनी सॅम्पल्स जी आसा ती घेतलेली आसा। तशेंच आयजूय ते येवन तेंच्यांनी ऑलरेडी सॅम्पल्स जी आसा ती घेतलेली आसा हांगातली। तशेंच आमची सेक्रेटरी आसा तेंकांय सांगलां की हांगा खंय एक ड्रेनेज ब्लॉक जाल्ल्यो आसा, क्रॉस ड्रेन्स ब्लॉक जाल्ल्यो आसा, जावं कितें जालां तें एक्झॅक्ट पळोवपाक जाय। कारण उदक समज साठलें जाल्यार हांगा कितें ब्रिडींग जावपाक शक्यता आसा, मीन्स मस्किटो ब्रिडींग जावपाक शकता, डेंगू जावपाक शकता, मलेरिया जावपाक शकता। सो त्या रितीन आमकां हें पळोवपाक जाय। हांगा एक कान आसा, तो कान क्रॉसींग जाता, उदक वयता, क्रॉस जाता, बट व्हेरी स्लो स्पीडीन वयता। सो ऑलरेडी आमी आतां जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाच्या ऑफिसरांनी येवन हांगा इन्स्पेक्शन केलां, सायड इन्स्पेक्शन। बाकीची एरिया आसा तिवूय आमी वचून सायड पळयता की गोवा वेल्यान आनी खंय उरलेलें आसा तें। हांगासाय हांगा आमी सगळे कडेन वचून पळयलां ऑलरेडी। तेजेर मीन्स कित्याक लागून हें ब्लॅकिश वॉटर कित्याक लागून जाता हेजे अजून पर्यंत तांकां रिपोर्ट येयल्लो ना। सो तो रिपोर्ट येतकूच कळटलें कशें ब्लॅकिश वॉटर जाता तें, आनी तेन्नाच आमी सोल्युशन तेजेर हाडपाक शकतले। पण हांव एक मेसेज पावोवपाक सोदता की कोणीय समज एक्जिस्टींग कान जे आसा जावं ड्रेनेजीस आसा ह्यो ब्लॉक करच्यो न्हू, आपणाचे पर्सनल हेका लागून तुमी ब्लॉक करच्यो न्हू, त्यो फ्लो जावपाक जाय। उदक समज फ्लो जायना जाल्यार तुमकांय त्रास जातले, कित्याक तुमची थंय शेतां भाटां दोंगर जे आसता ते तुमचे आसतले, घरां आसा तुमची, लोक रावता, रेजिडेंशियल एरिया आसा। सो हे खूब कडेन अशें जाता की थोडे जाण ब्लॉक करता आनी ते ब्लॉक जावन उरता। सो हें जावपाक जायना। दुसरें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक तेंय डायरेक्शन दिलां की हेजे मीन्स गोवा वेल्या जावं आगासायम विलेजीन जावं बाकीच्या आमच्या विलेजीन खंय असो इश्यू जाला तेजेर कितें मीन्स एक्झॅक्ट कित्याक लागून हें जालां, कित्याक हेका स्मेल पासून खूब वायट स्मेल येता, ती स्मेल आमकां घेवूं पासून जायना अशी हें जालें। आनी सांठोवन उरतकूच डिफरंट टायप्स ऑफ ब्रिडींग जावपाची शक्यता आसा आनी डिफरंट टायप्स ऑफ डिजीज जावपाक शक्यता आसा। सो आयज पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे येयल्ले आसा, तांकां केन्ना आमकां रिपोर्ट मेळटा तेजेर आमकां कळटलें। पयलू आमकां आगासायमचो रिपोर्ट मेळटलो, तशेंच हेल्थाचे हेल्थाचो जो डॉक्टर आसा तेय येवन गेल्ले, तेंच्यांनीय पळयलां, तेंच्यांनी सांगलां पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचो रिपोर्ट येवनी म्हणून, आनी तेय डायरेक्शन दितले की कितें पंचायतीक जावं खंयची डिपार्टमेंट WI डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दितले की कशें ते क्लिनिनेस करूंक शकतले, कशें ड्रेनेज ज्यो आसा त्यो ड्रेनेज क्रॉस ड्रेन्स आसा त्यो क्लियर करूंक शकतले। हे सगळे डिपार्टमेंट खंयचोय डिपार्टमेंट आसूं ह्या डिपार्टमेंटाक कॉन्फिडन्सान घेवन तें काम करपाक जाय। आनी जो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेंची मोठी जबाबदारी जाता, कित्याक हें पयल्यांदा म्हटल्यार आमकां तरी दिसून येयल्या फर्स्ट टायम इतले प्रमाणान उदक जें आसा तें ब्लॅकिश वॉटर जालां। सो हेजो कारण कितें आसा हो पयलूच नासलो। सो हेजो कारण कितें आसा तें पळोवपाक जाय। कितलेशे आमचे शेतकार भाव आसा तांकां आयज सारकी शेतां रोवपाक मेळना, कित्याक हें उदक ऑलरेडी स्पॉयल जाल्लें आसा। तशेंच जी स्पिसीज जावं आमची नुस्तें बीन आसा तेंय नुस्तें कितलेच कडेन मेल्लें आसा, तेंय आमकां दिसून येयल्लें आसा। सो हें कित्याक लागून घडटा हेजेर आमकां रिसर्च जो आसा तो व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा आनी हो फुडें वचून आमकां यूज करपाक मेळटलो। थँक्यू।